जिखतलो रे जिखतलो जिखतलो रे जिखतलो जिखतलो रे जिखतलो मोगाळ मोगाळ गोंयकारांनो पयलीं सावलीर आमचे रिपोर्टराक हांव थँक्यू म्हणटा आनी आमचे गांवचे भाव आनी भयणो हेजे व्हेरी शॉर्ट नोटिसाचेर येयले म्हूण थोडे दीस पयलीं एक व्हिडिओ घालो आमच्या सांगेचे एक्स कॅन्डिडेट बाब सुनील गांवकर हाणें आनी तो व्हिडिओ म्हळ्यार हेजेर आसलो की आमी कॅप्टन विराटाक सपोर्ट करतना एक फोटो मिडियार येयलो तो आनी ते मिडियाचेर तेणें कितें बरयलें तें मिडियान बरयलो आमी कांयच बायट दिवना आमी कांय ऑडियो मॅसेज कांय दिलें ना सो हितून तेणें बेश्टें कितें तेंचेर चलतालें तेच आपूण आरजी म्हणटाले तें तेगे सारकें न्हू कित्याक आमी तशें म्हणलें ना ते न्यूजार तशें ना तेजें ऑडियो कांय ना आमचो तेजेर सो तेणी ते न्यूजाचें कन्फर्मेशन घेवपा जाय आसलें आनी मागीर उलोवपा जाय आसलें सेकेंड म्हणल्यार आमी आरजी सोडलें कित्याक सोडलें आमी 2021 जे ग्राउंड वर्क करताले आमचे सगळे भुरगे बीन तेणी सांगलोले कॅन्डिडेट काडय म्हूण आनी एक आमी बरो कॅन्डिडेट काडलेलो तेका काडलो आनी तेका सांगलें सगळे जे तूं मेंबर आसता एक क्लबाचो कित्याचो हेजो तेजो तांकां थिंगसो रिजायन जावं म्हणून तेका कन्फर्म केलो तो कॅन्डिडेट म्हूण मागीर सडनली परतून मिटींग घेयली आनी ते म्हणपाक लागले सुनील गांवकर हो कॅन्डिडेट जातो म्हूण आनी सुनीलान तेच्यान पयलीं सांगलोलें आपूण कॅन्डिडेट म्हणटा तो जावपा ना कित्याक आपणा SSC ना म्हूण तें तेणें आपणाच्या तोंडान सांगलोलें आनी आमी RTI मान तेगेली हें काडलां तें स्कुला इन्फॉर्मेशन 9th फेल म्हूण दिला स्कुलाचें सो जेन्ना तेंचो सुप्रिमो मनोज सांगता एका तेका तो बोणे म्हणटा 9th फेल 8th फेल तशें करून आनी आपूण बरो क्वॉलिफायड कॅन्डिडेट वतलो म्हूण कितल्या वाट मिटिंगे म्हणटा ताणें पण हे केसलो डबल स्टँडर्डू हें सारकें न्हू सो हांवें ताका सांगलें हांव SSC फेल आहा तेका कॅन्डिडेटा हांव सपोर्ट करना आनी हांव कुशीन रावलो हांव कोणें काडलो ना हांव कुशीन रावलो तेच बरो कितले भुरगे कुशीन रावले मागीर सपोर्ट करना म्हूण मागीर आमचे थर्ड म्हणटा तें आमचे एक बाय आहलो तेजे बरोबर आमची भयण ते म्हणपाक लागले ते एक एग्जाम्पल दिलें कंपनी व्हडली कंपनी जॉयन केला आनी मागीर तेजी एडवांटेज घाले आनी दुसरी कंपनी जॉयन जावपा हेका म्हूण सो हांव सांगो तेका तुमी केन्ना कंपनी बीन म्हणटाय न्हू खंयच्या ऑर्गनायजेशन तेजी इन्फॉर्मेशन काडपा जाय हें जे RG म्हणटाय न्हू तेजे फावंडर मेंबर कोण ते खबर आहा आनी तेजे स्टार्ट केदोसून जालें तें तेजे फावंडर मेंबरान नांव हांव सांगता येतोय पयलें नांव म्हणटा तें सूरज नायक हो विरेश बोरकार जो MLA आसा तेजे गांवचो लागींच तुमी खबर काडाय आमच्या पिला रिगोची वयता थिंगा लागींच करता का रस्त्यार सायडीन आसा हांव जाल्यार दाखोवपाक शकता आनी ताका कळून दिवपाक शकता सेकेंड म्हणटा माधवी ते कोण तेतून तुमगे हे कडेन विचाराय तुमगे सुप्रिमो कडेन मनोजा कडेन थर्ड म्हणटा राज बोरकर फोर्थ म्हणटा तो नितेश बोरकार पांचवो विरेश बोरकार सवो म्हणटा तुकाराम परब आनी सातवो म्हणटा विश्वेश नायक आतां अचय सूरज म्हणटा तो अचय हो हे सगळे फोटो मेळटा तुमकां अचय तेका कित केलें तें तो सांगतलो आमकां सांगपा आयल्यार आमी उलयता तशें करून आनी तेजे फाटल्यान मागीर स्टार्ट जाली 2017 आसून ताका फर्स्ट डे आसून हांवें सपोर्ट केल्लो तुमी म्हाका फेस टू फेस हाडया आनी विचाराय तुमगेले कोण आहाय तांकां विरेशा मनोजा विचाराय आनी एक इन्सिडेंट जालें हिंगा फातोर्डा कितें केलें एक 70 वर्सां मायज एक आंटी आमगेली फातोर्डा स्टेडियमा लागींकूच ते बायले बाड्या शेत रोयत म्हण तेणी हें केलें आनी शेत अद्याप रोयची स्टार्ट करता थिंगा बेश्टो प्रोग्राम अशें केलो आनी एक दीस शेतां म्हण केलो आनी ते शेत सोडून गेलो ती बाडी जाली ते हेल्प करता म्हण हें केलें पूण ते लास्ट खबर ना मागीर तें शेत बीन मागीर म्हाका हें करपा पडलें रोवपा पडलें
हांवें हेल्प करून मागीर एक शेत रोवन निवोन म्हण दिलें जाल्यार आमी सगळी प्रूफ आहा आमकां लिवींग प्रूफ आहा आनी म्हगे जे चडशे लायव्ह वयता फेसबुकाचेर तो फेसबुकाचेर म्हाका कितलें आहा इन्फॉर्मेशन तें म्हज्या काडपा जाता आनी दिवपा जाता कोणाक आनी एक इन्सिडेंट जालें 2018 फर्स्ट टायम स्टॉल घायलोलें खूंय सप्तका वास्को स्टॉल घायलो कडेन थिंगा एक इश्यू जालो विश्वेश नायक आनी सूरज नायक आलो सूरज मोठो फावंडर मेंबर सांगता तो मेन मेंबर तेगे इश्यू कितें जालो पुलिसांक झगडी जाली तेंगेली आनी तेणें मागीर तांकां अरेस्ट केले आनी हितूक मेन मुठाय तें तांकां रातचे 10 वरांचे कॅप्टन विराटून तांकां सोडून काडले पोतून मुठा कॅप्टन विराटून तांकां सोडून काडले आनी सोडून काडून येयले म्हणटकीर मागीर गाडी हांगा वयता आसतना म्हाका सांगला की तेणें नांव रॉंग दिलें म्हूण तो एक व्हडलो क्रायम हें केलो तेणें मिस्टेक केली सो असले भानगडी जाले आनी कितल्यो खूब आसा ज्यो आमी सांगपा जाल्यार व्हडलें जातलें तें सो तुमी हांव रिक्वेस्ट करता तुमी विचाराय तुमचे जे कंपनी व्हडली म्हणटाय न्हू ते कंपनी तेंचे कडेन तुमकां कंपनी ओनराको विचाराय क्वेश्चन करपा एबिलिटी दवराय विचाराय कोणाके आपणाके हे पॉयंट्स आहाय ते विचारपा जाय आनी ते हेडा तेणें आन्सर दिवपा जाय ताका म्हणटा अकाउंटेबिलिटी आनी डेमोक्रेसी ना जाल्यार डिक्टेटरशीप विचाराय तुमगे क्लॅरिफाय कराय जे सांगला ते ओके आनी दुसरें आहा ते आमचे प्लेजर सांगता थोडीशी तेणी एलिगेशन घातलें आनी थोडीशें तेणी म्हणजे बोंगलार घातलें तेजें म्हाका क्लॅरिफिकेशन म्हाका दिवपा जाय जेन्ना 2022 इलेक्शन जेन्ना जालें आनी तेणी सांगलें कितें की हांवें एंटी पार्टी एक्टिविटीज केली म्हूण सांगलें तेणी आनी हांवें खंय सांगलें घरांनी वचोन सांगलें खंय तेणी की तुमी आरजी मत मारनाकाय हे केन्ना सांगूंक ना हांव लास्ट दीस पासून आदित्य देसाय जो को मेंबर जो आहा आनी कुडचडचे कॅन्डिडेट हांव लास्ट दीस पासून हांव तेजे बरोबर आहा आनी जे तेणी म्हणजे बोंगलार घातलें की हांवें मत मारनाका सांगलां म्हूण हें सामकें रॉंग फर्स्ट समज हांवें एंटी पार्टी एक्टिविटीज केली जाल्यार फर्स्ट सुवातेर हांव आमच्या घरान सांगता आसलो की मत मारनाकाय म्हणून दुसरें हांव आमच्या शेजाऱ्यांक सांगता आसलो मत मारनाकाय म्हणून म्हगे फ्रेंड्सांक सांगता आसलो मत मारनाकाय म्हणून आमचे जे बरो म्हाका जो हाडल्यान सगळो लोक आहा तांकां सांगता आसलो बरो मारनाकाय म्हणून पूण हें जावंक ना आनी त्या खातीर आख्ख्या सांग्यार मतदारसंघात म्हजो बूथ नंबर 21 हांवें हायलायट केला बूथ नंबर 21 आमचो म्हजो बूथ सामको लिडींग उरलो विथ द वोट्स ऑफ 125 आनी जे भशेन आमी म्हणलें की तो सुनील गांवकर जो आहा ताका क्रेडिबिलिटी कांय ना म्हणून हें मागीर प्रूव जालें तेगेलो बूथ जो आहा तो बूथ तेगेलो 20 बूथ तेगे 20 आनी ताका मतां पडली कितली 46 मत ताका मतां पडलीं तर हो हेंचें क्लॅरिफिकेशन आनी हें जें आमचें बोंगलार घातलां म्हजेर तें पयस जाता आनी दुसरें म्हणटा कितें तेणी सांगलें कितें की हांव आदीचें निवडून येयल्लो म्हणून हांव आदीचो पंच मेंबर म्हणून आनी आदीचेर एक म्हजो एक व्हडलो हात आहा म्हणून ते तेणी म्हाका निवडून काडपाक हे भशेन ती म्हाका बोंगलार घातलें पयले सुवातेर हांवें आख्खी हिंगा मिटींग गेली शाळे कडेन आनी सांगलें की हांव वयता इंडिपेंडंट बसता म्हणून हांव खंयच्या पॉलिटिकल पार्टीचेर हांव बसना म्हणून आनी हे जे आदीचे मेंबर जे आहा तो सुनील गांवकर म्हणटो आनी एक तो कायतू म्हणटो तेजें नांव ती म्हणटा केजी म्हणून तेजें नांव कायतू एक्चुली ते हिंग गांवांनी भोंवताले आनी म्हजें नांव पिड्यार करपाक सोदताले की हांवें ओंके पॉलिटिकल पार्टीचे कितें घेयलें हांवें एंटी पार्टी एक्टिविटीज केली सामकें हे भशेन ते नॉसेन्स हांव भोंवताले आनी म्हजेर अगेन्स्ट एक कॅन्डिडेट ते उप करपाक सोदताले आमचे वाड्या वयलो पूण तांकां जे भशेन लोकांनी सांगपाक आहा तें सगळें तेन्ना आमच्या लोकांनी तेका क्लॅरिफाय केलें आनी हांव इंडिपेंडंट हांव झगडलो आनी इंडिपेंडंट हांवें कंटेस्ट केलें आनी म्हाका लोकांनी जे भशेन म्हाका नेट मारलो जे भशेन लोकांनी म्हाका मोग दाखयलो आनी तेंचेर आशिर्वादान आज हांव निवडून येयल्लो आहा आनी ह्या लोकांचो हांव सदांच उपकारी उरतलो आनी दुसरो तो म्हणटा सुनील गांवकर की आमी तो लास्ट म्हणटा कितून येता पूण ताका खबर ना तो लास्ट म्हणटा कितें आमी आर्जी केन्ना नाचलोले म्हणटा तो कितून येता पूण ताका खबर ना तो आहा व्हिडिओ तो तुमी चॅक करपाक शकताय हांव ताका सांगपाक सोदतां मातशें तुका उगडास करपाक सोदतां की 2019 वर्सा ह्याच जाग्याचेर आमी फर्स्ट मिटींग घेतली आख्खे सांग्यार मतदारसंघात फर्स्ट मिटींग ही म्हगे वाड्यार जाल्ली आनी तितूंत भितर आदित्य देसाय जो को मेंबर जो आहा जो को फावंडर ऑफ आरजी तो हिंगा येयल्लो आनी ताणें एड्रेस केल्लें आनी तितूंत भितर आमी मागीर वाड्यांनी भोंवले घरांनी भोंवले आनी कितें जें आहा म्हळ्यार जें पोगो बील जें आहा तें आमी एक्सप्लेन केलें हांवें म्हगे कामा वचून रिजायन दिवन हांव येयल्लो आमी वता बारार पटा भोगीचे भशेन आमी ते भोंवताले आनी तर हे भशेन ते आमचे अबायत उलयले आमकां तें खूब लागलें म्हजे जाल्यार काळजाक तें लागलें की हे भशेन ते उलयले म्हणून आनी म्हाका तें खूब दुखलें कित्याक आमी जेन्ना काम करताले हे जे
आनी जी भयण जी आहा ते म्हणटा कोण बाय टिना आनी तो सुनील गांवकर हे नासले हे मागीर येयले इलेक्शना टायमार हे मागीर येयले. सो हे म्हाका क्लॅरिफाय करपाक जाय. आनी ती म्हणटा कितें की आमी आसले नासले कांय फरक कांय पडना म्हणटा ती आनी वोंट गेट इफेक्टेड म्हणटा ती. म्हणजे आमी आसले नासले तांकां कांयच फरक कांय पडना आरजीक म्हणटा ती. बरी गजाल आहा. आमी आसतना सांग्यार मतदारसंघात 1,500 मतां पडलेलीं. 1,500 मतां समज तुमचे जाता तुमी रिपीट करपाची. कित्याक लोकांक कितें जाय आतां लोकांक हें डेमोक्रेसी जाय सेव जाल्ली जाय. जें संविधान जें आहा जें कॉन्स्टिट्यूशन आहा तें राखलेलें जाय. तें खंयचे पॉलिटिकल पार्टीचे वोट शेअर वाडोवपाक या तुगेलें कितलें स्ट्रेंथ आहा तुका कितली मतां पडटलीं हें दाखोवपाक ना हिंगा. हें वोट शेअराचें इलेक्शन न्हू. हें डेमोक्रेसी वाचोवपाचें इलेक्शन. हें आमचें कॉन्स्टिट्यूशन आहा तें सांबाळपाचें. भारत देश सांबाळपाचो तेका लागून इलेक्शन आहा. आयज समज डेमोक्रेसी काबार जाता जाल्यार फुडलें मोठें इलेक्शनां जावपा तें मागीर करतलें. फर्स्ट आमचो भारत देश सांबाळ्या आनी मागीर गोंय सांबाळ्या आनी गोंयकार सांबाळ्या. आनी जे भशेन आमी टोनी बाबान सांगलां हांव सांगता की आमी कॅप्टन विराटो हांव त्या पयलींसून वळखता. जायतो तो प्रोटेस्ट करतालो लोकां पासून वावरतालो. कितलेशे तेणें प्रोटेस्ट केले हें सगळें खबर आहा. आनी तो एक कॅप्टन ऑफ इंडियन नेवी आनी कारगील जें यूज जाल्लें कारगील जी झगडी जाल्ली तेका सारको मुखार आसलो. जो सैनीक आमचे पासून मरपाक बॉर्डरीचेर वचपाक शेकता जाल्यार तेका आमी कित्याक सपोर्ट करपा न्ही. आमचो तेका फूल पाठिंबो आहा आनी आमी तेका जातलो तेका नेट मारून तेका आमी तेका जिखयतले आनी तो जिखता. हेच म्हणून आमकां 2000 सपयता. देव बरें कर. तूं कोणा सपोर्ट करता तुमी आतां? मिटींग हेज्यानी पयलीं आमचे फ्लेजर बाबो जो पंच आहा तेणें लोकां कडेन फूल आपोवन हेज्यान चड लोक आसलेलो कित्याक टायम चड मेळ्ळलो आनी तेणें सगल्याक वयचान तेणें गेलोली तो सांगतलो. हय ते थोडे दीस पयलीं आमच्या लोकांची मिटींग गेली. कित्याक लोकांनी म्हाका निवडून हाडला आनी हांव लोकांचो पंच मेंबर म्हणून. आनी जे भशेन लोक म्हाका मानताय म्हजो मोग करताय ते भशेन हांवें लोकांक सगळे आख्या लोकांक सांगलें आनी ती मिटिंगे आपयली आनी लोकांचें कितें डिसिजन तें पयलीं सांगलें. म्हाका लोकांनी एकूच ताळेन म्हाका सांगलें की कॅप्टन विराटोक काँग्रेस जो आहा तेका हे फावटी दामून सपोर्ट करया म्हणून. आनी तेच आदाराचेर हांव मुखार सरलो. आनी जेन्ना हांव मुखार सरलो हांवें ते फोटो बिटो घातले आनी फोटो घातरी थोडासा हें मात जलसी जाली कित्याक एक हांव बरें मनशाक एक जो बरो काम करता तेका हांव तेका सपोर्ट करता म्हणून थोड्या लोकांक जलसी जाली. आनी तेच कारणाक लागून हे जे आरजी जे आहा हे सदांच डिस्क्रेज करता. हे ना पिड्यार करून भोंवता. म्हळ्यार आमच्या आनी क्रेडिबिलिटी हिंगा कांय उरपाची ना. आमची क्रेडिबिलिटी हिंगा जोर जावपाची. पूण तशें करून ना तें आमचे बरोबर हिंगा लोक आहा आनी हो लोक हो खंयचो पॉलिटिकल पार्टीचो न्हू हो आमचो मोग करता म्हणून एम हिंगा आहा. गोंयचो मोग करता. हय आनी तो गोंयचो मोग करता. जिखतालो रे जिखतालो जिखतालो रे जिखतालो.